Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. काल एक सरकारान एसओपी काडली रिगार्डींग गणेश फेस्टिवल आनी शॉकिंग म्हणटा पळय ते the एसओपीन एक अशें येयलें की the pujari, the Bhat should not visit the house. आनी सांज जाता म्हणसर ती एसओपी विड्रॉ केली. आनी विड्रॉ करता आसतना सीएमाक जे हांवें बायट आयकल्या, सीएम सांगता that expert कमिटीन ते एसओपी तयार केलेले. आता हितून दोन तीन प्रश्न उबे जातात. SOP on such sensitive issue, on the greatest religious function that is celebrated by the majority community in Goa and respected by all people of all faiths, expert committee is issuing an SOP without it being coming to the knowledge of the Chief Minister. The Chief Minister of Goa has to answer. And if it is so, then the question is this government being run by the bureaucrats? Our demand, if that is so, then the demand of our opposition leader and our party president to the governor to sack this government, that if the SOP was not brought to the notice of the Chief Minister, what action he would take against the expert committee? भटजींनी चवथी वेळार स्वता जावन चत्राय घेवची, सिमटम्स आसल्यार भायर सरचे न्ही म्हण कोवीड एक्सपर्ट कमिटीचो वांगडी साळकार उलयलो. प्रॉब्लेम जाले की आमी की जेन्ना आमी चवथीचें डिस्कशन करून घेतलें, सगळ्यांचें लक्ष आशिल्लें भटाचेरूच, कित्याक आमकां दिसता की भट चड you know spread करूं शकता बी म्हणून असो. पण he is if is asymptomatic, he is as good as anybody else. If is symptomatic, yes, symptomatic ताणें घरांत कोणाचें वचचें न्हय आनी ताणें आपली टेस्ट करूनच वचचें अशें आमकां अजुनूय दिसता की ताणें if ताका जर खोकली आसा, ताका जोर आसा जाल्यार ताणें ओगी आपले आतां चवथीचे आपले यजमानान आपयला म्हणून वचचें न्हय. पण आमी आयज परत आमची एक मिटींग घेवन, कित्याक after all these, so then we had a emergency. आयज आमी परत देडाक सुमार मिटींग घेतली, व्हर्च्युअल आनी ऑनलायन आनी offline both, and almost 17 to 18 out of 21 doctors attended this. आनी थंय आमी अशें डिसिजन घेतलें की if is not symptomatic, कळ्ळें न्ही, म्हणजे ताका कांय त्रास ना, then following all COVID appropriate behaviour he should do. भटपण करूं येता ताज्या. म्हणजे ताणें भटपण करतना मास्क घालपाक जाय, डिस्टन्स दवरूंक जाय, you know ते हात पांय लायतात की ह्या घरात शिकले की पांय धुवन, एनिवे ते धुतात म्हणटू सगळे, because they when they are entering the new house, you have to clean yourself and sanitizer घेतो, साधे साबान साबून सुद्धा वापरून बरे धुल्यार जाले. And see to it that you in the end न्ही, कोवीड एप्रोप्रिएट बिहेवियर आसप is extremely important. Final message कितें? फायनल मातसो, you be responsible citizen of Goa एक, आणि सेकंड थिंग, म्हाका तांकां फोग लायतना मातसो कंट्रोल लाया, कित्याक it is not only पोल्युशनाचे, पण जे कोवीड पेशंट जावन गेल्ले आहा, तांकां चेस्टाक प्रॉब्लेम आहा, तांकां ह्या धुंवरान आनी त्रास जावंक शकता. लोकांनी स्वता जावन चत्राय घेवची म्हण मुख्यमंत्री उलयलो. गणेश चतुर्थी हो स्टेट फेस्टिवल आसा. प्रत्येकाच्या घराघरात चवथ ही खूब व्हडा उमेदीन मनयली वयता हाजी म्हाका चत्राय आसा. लोकांच्यो भावना म्हाका समजता. भटजी प्रत्येकाच्या घरात येवन भटजीन पुजा केल्ली ही सगळ्यांक जायी आसता. गणपतीचें विसर्जनूय वेवस्थीत केल्लें सगळ्यांक जाय आसता. हांव फक्त सगळ्या गोंयकारांक आव्हान इतकेंच करतलो की आमी चवथ मनयता आसतना सुद्दां जे प्रिकॉशन्स घेवची, आमी काळजी घेवची, जेणे करून की कोविडाचो स्प्रेड जो आसा तो सगळी कडेन जावचो न्ही. Bureau report, prudent.